नमस्कार, हांव शैलेश नायक, RGP शिरोडा। आयचो व्हिडिओ काडपाचो एक कारण म्हटल्यार आयज एक असो इन्सिडेंट विलेज पंचायती शिरोड्या घडलो। म्हाजे वांगडा आसा आमचो जॅक अंकल, तो रावता भाय कडेन। ताका घेवन हो मुद्दम कितें घडलें हेजे पंचायती तें सांगपा लागून हो मुद्दम व्हिडिओ काडटा। जे म्हाजे घर स्कीम जे गोवोरमेंटान काडल्या ही कोणा लागून, आमकां की भायल लोकां, हो पयली क्वेश्चन आसा। जेन्ना हो अंकल आयज पंचायती गेलो जे म्हाजे घर स्कीम हेजे फॉर्म मागले जाल्यार ताका पंचायतींतल्यान सांगलें शिरोडेचे MLA WID मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हेगे ऑफिसां आसा म्हणून। एज अ शिरोडा वोटर तो तेजे फुड्यान गेलो आनी तेणें आपल्या म्हाजे घर स्कीम फॉर्म दी म्हटलें। जाल्यार पयलीं म्हटल्यार हें म्हाजें घर स्कीम हे MLAच्या ऑफिसांत कशी पावली। जेन्ना आमी डेप्युटी कलेक्टराक विचारलें फोंडा, तेणें सांगलें की जितलीं फॉर्मां आसा आमी पंचायती दिल्लीं आसा, जाल्यार आयज हीं फॉर्मां MLAच्या ऑफिसांत कशीं आसा। म्हळ्यार हें आयज लोकांक सतावपाचें, लोकांक खंय तरी त्रास करपाचें हेंच काम। हेजेर CMान दखल घेवची, बाकीची ऑथॉरिटी आसा डेप्युटी कलेक्टरान हेजेर दखल घेवची आनी चीफ सेक्रेटरी आसा तेणें हेजेर दखल घेवची। जेन्ना अंकल ऑफिसांत गेलो, ऑफिसांत घेवन विचारलें MLAच्या ऑफिसांत, जाल्यार थंयचो तेगे भाव दुशासन जो फामाद जाल्लो एक गांवची बायलेचेर ग्रामसभे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता म्हणून एटॅक केल्लो उठोन। हेच दुशासनान, तेजें नांव आसा मेघश्याम शिरोडकर, तेणें त्या अंकलाक डायरेक्ट विचारलें तुका आपूण फॉर्म दिवपाना म्हणून। तूं कोण रे फॉर्म दिवपाना म्हणपा? तूं पंचायती गांवची, तूं एक 5 वर्साचो पंच आसा। तेणें पंचायती ना म्हणून MLA फुड्यान गेलो, तेजो रायट आसा तो वचोन तें नोट करून घेवपाचें। सपोज थंय म्हणल्यार पयलीं म्हळ्यार थंय दिवपा नाका आशिल्ली, तरी पूण तो गेलो जाल्यार हो पंच जो तेजें नांव पिड्ड्यार करता, लास्ट टायम तेजें आमदाराचें शिरोडेच्या MLAचें नांव पिड्ड्यार केल्लें, होच पंच आयज पंचायती दादागिरी करता। होच पंच आयज ते अंकला सांगता की तुजें हें फॉर्म आपूण तुका दिवपाना, तूं RG वांगडा भोंवतालो, तुमकां हेंच करपाक दवरल्या, RG वांगडा भोंवपाचें, BJP वांगडा भोंवपाचें, जावं काँग्रेसी वांगडा भोंवपाचें। हांव विचारपाक सोदतां CMान हेजेर नोट करचें आनी स्पेशली शिरोडेचो MLA तुका सांगूंक सोदतां सुभाष शिरोडकराक की तुजो हो भाव तुजें नांव एक दीस काबार करून उडयतलो। तूं खंय कशें जावं लोकां कडेन वेवस्थीत वागता जाल्यार तें तूं डायरेक्टली सुबेजपण सांगना, डायरेक्टली दिना, पूण हो तुजो भाव आयज तुजें नांव पिड्ड्यार करतलो। आतां हांव अंकला कडेन मागतां तेका कितें जालें तेणें लोकांक सांगचें। आमकां म्हळ्यार हांव म्हजें घर हें फॉर्म घेवपाक गेलो। म्हजें फॉर्म ऑफिसान भितर सरलो, थिंग लायनी रावलो, लायनीक गेलो, कोण सांगपाक लागलो चल तुका आपयता। भायर गेलो थिंग आहा भायर, तो फोनाचेर उलयता, फोनाचेर काबार जालें, म्हाका सांग तुका कोण आपयल काय म्हणून आलो। हांव सांगलें हांव फॉर्म व्हरपाक येयला, तुका कोण सांगलां तूं फॉर्म दिताय म्हणून। वयले म्हाका सांगता तूं RG वारता, RG को असो ऑफिसान घे म्हणून आलो। RG को ऑफिसान घे म्हणून RG को ऑफिसान ती फॉर्म नाय, हिंग तुगे हितू भावागे हितू ऑफिसा आहाय म्हणटा हांव भावागे ऑफिसान येयला, तुका कोण आपयल काय म्हणून आलो। म्हाका आपोवपाक गरज ना कोणी, कितें फॉर्म दिताय ते हितू हांव वयतलें म्हणटा पंचायती वयतलें। हो म्हाका सांगता RG बारबर भोंवपाक वयता तेंकडे हें कर, तूं म्हाका सांगपाक कोण न्ही म्हूण सांगलें। आं कितें आहा तें मुगे हांव सॉल्व कर, तुगे आहा तें तूं सॉल्व कर, तूं म्हाका सांगपाक कोण न्ही, मुगे आहा तें हांव काम करतां। आं देव बरें करूं। सो पयलीं म्हळ्यार अंकला हे जाणटे मनशा वालोर, कित्याक तोय वोगी रावना, तेणें जे मेघश्याम शिरोडकर सुभाषाच्या भावाक कितें दिवपाक तें दिल्लें आसा। हीच आयज RG फुडें सरल्या, जी फॅमिली राज म्हणटा हेंची दादागिरी बंद करपाक लागून। कळ्ळें तुका, हेंकां आयज जे मस्ती मारल्या, जे इलेक्शनां बसून जे पयशे वांटून जिखोन येता, आनी ही पंचायती जी गांवची लोकांची जे टेंडर म्हूण कॉन्ट्रॅक्ट आपल्या जाय तशी खायत आसा, पंचायत लुटत आसा। पयलीं काँग्रेसी लुटलें हेणी आनी आतां BJPची प्लॅटफॉर्म घेवन आतां BJP लुटपाचें काम चालू आसा। हेंकां लोकां कडेन सांगता हेंकां वोगी रावप ना, हेंकां 27 हेंची जागा कितें आसा ती दाखोवया, हें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।